बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेर आमेन. सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. देवाची दाब आसूनी आमी ह्या सकाळच्या वेळार नियाळया. कीर्तन 103 वळी 1. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर, म्हजे सगळे अंतस्करणाची स्तुती करूं. उत्पत्ती 28 वळी 15. पळय हांव तुजे संगत आसां, खंय तूं गेल्यार हांव तुका सांबाळटलो आनी परतून ह्या देशांत फाटीं हाडटलो. तुका बसयलें तें सगळें सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना. जोशुआ 1:9 वळी. हांवें तुका फरमायलां न्ही, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी दयचणी नाका, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव, तूं खंय गेल्यार तुजे समय आसतलो. कीर्तन 32 वळी 8. हांव तुका शिकवण दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बूद दितलो. कीर्तन 118 वळी 7. सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा, तो म्हजो आदार, म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो. जफान्या 3:17 वळी. सर्वेस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. निर्गमान 14:14 वळी. सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. निर्गमान 23:20 वळी. तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 2:26 वळी. ताच्या गायावरवीं तुमी गूण जाल्यात. रोमांच्या पत्रांत 8:30 वळी. जर देव आमचे पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. खडपांतां तुवें उदक पियूंक दिलें, मन्नाचे ते खाण तुवें खावंक दिलें. हजार हजार लोकांक उंड्या मासलेन वाडले, येसू मिया आमच्या धन्या. प्रेज द लॉर्ड. आज आमी नियाळुया द्वितीय नियमांत 6, 4 आनी 7 वळी. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 6 वर्स 4 and 7. कित्याक म्हळ्यार हांव आज उलोवंक आशेता की आमचे कुटुंबा जिवीत मागण्याचे जावंक जाय. आज आमचे कुटुंबा जिवीत मागण्याचे जावंक जाय. आज आमच्या कुटुंबान मागण्याचे जिवीत आसा गे. कित्याक म्हळ्यार हे आराम करच्या पयले हांव तुमच्या मुखार एक विशय दवरता. दुसरे टेस्टिमनी आसतले, स्मॉल एक टेस्टिमनी हांव तुमच्या मुखार दिता. ह्या मुखलेसांनी तो भाव तुमकां टेस्टिमनी दिता. कुटुंबांत जायते असमाधानी प्रॉब्लम्स आसले, जायते टेन्शन आसले. एकलोच भुरगो आसलो, ताका भायर वचून जायते कोशिश करनासली आनी जायते मागून आसली. ह्याच हप्त्यांत देवान तांचे जिबीत बांदून हाडले. मात्र न्ही ऑटोमॅटिकली म्हणल्या बरी ताची विजा आयली आनी ह्या दिसांनी ताचे सगळे प्रोसिजर चलून आसा. एंड जावंक हांव तुमकां टेस्टिमनी कित्याक म्हणल्यार ती म्हणटाली की आमी एका म्हयन्यांत हांव देवाचें उतर आयकून कुटुंबांत मागणें सुरू केलें. कितें केलें? हर एक सांजेर मागणें सुरू केलें. ह्या मागण्यांत आमचे जिबीत बांदून आयले. ह्या मागण्या द्वारे देवाचें उतार आमी रिपीट करूं. सांजेर सद्दां 8 o'clock तांणी हर एक कितले बायबल वर्ड्स दिला सगळ्यांनी सांगाता. आवय बापाय आनी पुतान सांगाता व्हडल्यान रिपीट करचें. देवाच्या उतरान सगळे सांगळे तांची तुटली. देवान तांकां वाट दाखयली. हां, उतार वाच. आयक इस्रायला, आयक इस्रायला, सर्वेस्पर सर्वेस्पर एकलोच आमचो देव, सर्वेस्पर एकलोच आमचो देव. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सक्तेन, सगळ्या तुज्या सक्तेन, सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. सर्वेस्परा तुज्याच देवाचो तूं मोग कर. ही आज हांव तुका फरमायता ती उतरां तुज्या काळजान कंसून दवर. तुज्या भुरग्यांक ती परत परत आज तुज्या काळजान ती उतरां कांसून दवर. कित्याक हर एक देवाची उतार तुज्या काळजान कांसून दवर. आनी कितें कर म्हळ्यार तुज्या कुटुंबान ती परत परत उसार. ह्या स्टार्टींग टेस्टिमनी सांगली की 1 म्हयन्यांत हांव देवाची उतार तिणे बरोवन दवरचे. सकाळी सांजेर आमोरेच्या वेळार तेगाय जाण सांगात उसारूंक सुरू केल्ल्या वेळार विजा जायतच ना म्हणलें. आनी काम त्या खंयच्या सुवातेर कामाक ताणें ट्राय केल्लें, जावंकच जायना म्हूण अडकळ्यो आसली. देवाचे उतार द्वंद्वाच्या तालवारी बरी ही अडकळ्यो तांची तुटून गेली. मात्र न्ही देवान तांकां वाट दाखयली. आनी देवाचे उतार म्हणटा की आज तुज्या काळजान कांसून दवर आनी तुज्या भुरग्यांक परत परत ते सांग. तुज्या भुरग्यांक कितें कर? परत परत सांग. आज आमच्या भुरग्यांक आमी सांगता गे. हांव एक तुमकां एक काणी सांगता. कित्याक म्हळ्यार आमची मालगडी पूर्वजापुरा मालगडी तांच्या आमोरेचो टायम आयलो. एक्झॅक्टली 7:30 वरां आमोरेची घांट मारतना आमोरी सुरू करताली ती.
सांजेर 5:30 म्हाका कळीत आसा आमकां ल्हान आसतना मम्मी 5:45 उठोवन दिमी घालयताली आनी 6:15 म्हणचे अर्दे वर मागणें 6:15 मिसा वचून बायसन मिसा वचूंक घालें 6:30 मीस एवरी डे आमकां ते मस्त बोर जातालें ते कितें दिमी घालत मागणें करूंक आसलें सांजेरी सेम आज आमच्या कुटुंबांत आसा की मागणें कित्याक म्हळ्यार हांव तुमकां एक काणी सांगता तितलो वेळ लागना कित्याक म्हळ्यार वेळ पावचो ना कित्याक म्हाका थोडे वर्ड ऑफ वर्ड दिवंक आसा शॉर्टकट करून सांगता तुम्ही आयकला जावं फुरो एक दीस एका दुबळ्या घरांत जायते मागणे चलून आसले एक दीस विगर सांजेच्या आमरची गांठ मारून जावंक आनी हो विगर सगळे त्या हळ्ळ्यान पाशार जावन वयतालो कोणाच्या घरा मागणें आसा गी म्हूण आनी हे कुटाम हळ्ळे ते दुबळे कुटाम जावन आसले 7:30 वरां गोडल्यान दिमी घालून बरे करून मागणें करताली आनी ह्या पाद्राबा बारी खुशी जाली आनी मुखार वता आसतना त्याच घरा टनकन पळयता आसतना त्या घराच्या पाक्या वयर देवदूत खेळून आसले कितें खेळनासले देवदूत खेळून आसले पाद्राबा बारी खुशी जाली वा भक्तीपणाचे घराणें म्हणून ह्या पाद्राबा सुमार वर्सां थंय आसली मागीर ट्रान्सफर जालो आनी दुसऱ्या गांवांक तो गेलो सुमार वर्सां मागीर त्याच गांवां परतून ट्रान्सफर जावन आयलो सुमार वर्सां मागीर आनी सेम आमरची गांठ मारून ताजो एक हॅबीट आसता आमरची गांठ मारून जावंक आनी त्या विलेजीन तो भोवंक सुरू केलो आनी भोंवता आसतना सेम घर त्याच वाटेर वता आसतना बरो सिमिटाचो रोड जावन आसलो पयलें वण आसली आतां सिमिटाचो रोड जाला आनी मुखार वता आसतना घर ताका मेळ्ळें बट नळाचें नासलें पयलें नळाचें कोलवाचें घर आसलें तें नासलें आतां स्लॅपाचें घर जावन आसलें आनी त्या दळा आसले मागण्याचो आवाज ताका आयकनासले आतां कितें आयकताले डीजे पार्टी गम्मत बियर म्हज्या मोगाचेर हे पुरो ताका पळोवंक मेळ्ळें आयकूंक मेळ्ळें आनी तो मुखार गेलो मुखार व्हरून परतून टर्न करून पळयता आसतना त्या घराच्या पाक्या वयर त्या बिल्डिंगाच्या वयर कोण खेळून आसले पयले कोण खेळून आसले देवदूत खेळटाले कित्याक घरांतल्यान मागण्याचे सकत वयर येता आसतना देवदूत एन्जॉय करताले आतां ते वयर पळयता आसतना कोण खेळून आसले 2 देवसार खेळून आसले प्रेज द लॉर्ड कित्याक म्हणल्यार कित्याक की आतां त्या भितर घरा भितर कितें जावन आसा एन्जॉयमेंट गम्मत पार्ट्यो मागणें ना आज आमची कितली कुटुंबां म्हज्या मोगाचेर ह्याच रितीन नानगी आज आमच्या कुटुंबान मागण्याचें जिवीत आसा गे आमच्या भुरग्यांक मागण्या बसयता गे आज आमच्या जिवितान बेसांवां देंवून येयले आज आमच्या जिवितान बेसांवां ब्लॉक जावंक आशिर्वाद देंवून येना आसचे थोडी कारणां आमीच करितला आमी थोड्या पडचे बापायन मागण्या आपयल्यार आवय भुरग्यांक जायते पडे सपोर्ट करता आसूं दी न्हिदला तो न्हिदोवन दी आसूं टीव्ही पळयता मोबायल पळयता आसूं दी आमी जायते पडे सपोर्ट करना दी आज आमच्या कुटुंबा जिवीत पाड जावं कारण कोण आमीच जावन आसा आज आवय बापूय आमी आमच्या कुटुंबांत भुरग्यांक बांदून हाडला गे मागण्या जिवितांत आज आमच्या कुटुंबांत कोणी येनालो म्हण ना आज हांवें मागणी करूं आज गो बायला तुमी मागणी करूं सुरू केला गे ना तुमी झगडोन पडटाय आसात गे आज खंय तर आमच्या कुटुंबांत बेसांवां आसात आमच्या कुटुंबांत समाधान आसा गे आज जायते भुरगे आमचें काम ना प्रॉब्लम कित्याक जायती पेटिशन कित्याक हे हांव तुमकां कळीत करता म्हणल्यार जायत्या पटी आमच्या आशा कशा आसा आमी तशें जियेता न्हय म्हज्या मोगाचेर देवाची मांडावळ आमी सोदून घेना आज अर्दे वर नाका तुमकां टायम 8:30 न्हय 8:00 न्हय तुमकां टायम मेळ्ळा वेळार सांगाता कुटाम सांगाता ये पुता ये दुये सांगाता मेळून सांगाता मागणे करतात गे मागणे जिवीत आज आमच्या कुटुंबांत आसा गे आज आमच्या कुटुंबाच्या आज आमच्या घरच्या पाक्या वयर कोण खेळून आसा खंयची सकत खेळून आसा प्रायज द लॉर्ड आज आमी बेसांवां देंवोवचें जाल्यार पयले हांवें आनी म्हज्या घोवान ह्या हांवें आनी म्हज्या बायलेन आमी एक समजोणेच्या कुटाम करून घेवंक जाय आनी तुज्या भुरग्यांक कशें वाडोवंक जाय तुवें पयले निर्धार करूंक जाय देव भिरांतीन तुज्या भुरग्यांक वाडय देव भिरांत तुज्या भुरग्यांक दी जर तुज्या भुरग्यांक तुवें देव भिरांत दिल्लें वय जाल्यार देवाचें तर म्हणटा गे किर्तनांत 128 वर्स 4 आनी तुज्या भुरग्यांक पळोवचे बाग तुका फावो जातले कित्याक लांब आवक तुका मेळटले केदाळा तुज्या कुटुंबांत देवास्पण बांदून हाडल्या वेळार आज पापसाहेब जावं दी कार्डिनल जावं दी बेस्प जावं दी पाद्री जावं दी या शिश्टा जावं दी लायक जावं दी आमी सगळे कुटुंबांत आयिल्ले हांव जेजू कुटुंबांत आयिल्लो मोरी आनी जुजे पळया तांचे भक्तीपणाचे कुटाम तांच्या कुटुंबांत कशें माये मोग आसलो आज आमच्या कुटुंबांत तो आसा की प्रायज द लॉर्ड मुखार या आमी द्वितीनियमान 7-9 वळी डिट्रोनॉमी चॅप्टर 7 वर्स 9 तर सर्वेस्पर तुजो देव सर्वेस्परस तुजो देव
खरोच देव म्हणून ओळखून घे. खरोच देव म्हणून ओळखून घे. तो विश्वासी देव, तो विश्वासी देव, ताचो मोग करतल्यांक ताचो मोग करतल्यांक आनी ताचे उपदेश पाळटल्यांक आनी ताचे उपदेश पाळतल्यांक तांच्या 1000 पिळग्या पर्यंत 1000 पिळगे पर्यंत तो आशीर्वादित करता. आसल्या कुटुंबांत हे सगळं म्हणजे मोगाचे न्हू. आमी वरान वरां जाल्यार टीव्ही पळयता, कितलो वेळ जाल्यार टीव्ही आमकां रावता, आमी मोबायलान चॅटिंगा बसता. अर्दे वर आज कुटुंबान सांगाता मेळोन आमकां मागणें करूंक जायना. ताचे वेळा पार्ट्यो या हांव सांगिना तुमी करनाकात म्हणून. आमी इम्पॉर्टंट कित्याक म्हळ्यार आमी उरल्या सगळ्या संगते इम्पॉर्टंट दिता. आज कुटुंबांत मागण्याची विताक जावं दी, आमच्या कुटुंबांत ते माया मोगाक जावं दी, हे कुटुंबांत देवबिरांतीक आमी पयलो जागो दिता गी. पयलो जागो नाका, अर्दे वर म्हणी आमी दिवंक शकता गी. आनी आमी म्हणटा देवान आमकां कांय दिवना, कांय दिवना, कांय दिवना. कित्याक जशवंत एका नवी उळी म्हणटा की तूं खंय गेले हांव तुज्या सांगात येतलो देव जावन आसा. तूं खंय गेला रे हांव तुज्या सांगात येतलो देव जावन आसा. आज कुटुंबांत तुमी सांगाता मागणें करा म्हज्या मोगाचे न्हू. अद्भुतां तुमी पळयतलात, आज अचप तुमी पळयतलात. तुमी जे कितें तुमी मिसअंडरस्टँड ते क्लियर करून घेया. आनी आज अर्दे वर तुमी कुटुंबांत सांगाता सांगा म्हज्या पुता ये या ना थंयच सोड. तूं आनी तुजो घोव आसा, तूं आनी तुजें बायल आसा, सांगाता बसा आनी मागणें करा. कोणा खातीर? तुमच्या भुरग्यां खातीर. पळया एक दीस तुमची भुरगीं येवन थंय बसतालीं. कित्याक म्हळ्यार एक भयणीन म्हाका सांगलें की आजच ती म्हणा लागले की लास्ट ब्रेस्तारा ब्रदर मिसांत हांव भाग घेतली, म्हजी भुरगीं येवनात. आराधनाच्या वेळा हांवें सोम्या इतलेंच म्हणलें, मिसाचें बलिदान एंड जाता आसतना हांवें सोम्याक इतलेंच म्हणलें की सोम्या म्हज्या भुरग्यां खाण आराधना बसय. ती दोळे रडोन अशें दोळे उक्ते करता आसतना दोगांय तिचे पूत येवन त्या आराधना बसून आसले. ती म्हणटा की म्हाका कांयच नाका ब्रदर, हांव एक खुशाल जाली. होच व्हरतो संतोश जावन आसा. प्रायज द लॉर्ड. आमचे घडीभर दोळे घालपी आमी जाय तेवढे चूक केला. आमी उरल्यांक पुरो इम्पॉर्टन्स दिला. कुटुंबा जिवितान मागण्याक आमी इम्पॉर्टन्स दिवना. सगळें आमचें उणेपण समेत आतां समर्पित गायनांत भाग घेवन म्हणया. खडपातांत तुवें उदक पिवंक दिलें, त्या ताच्या मोगाचे इस्रायल फर्जे खडपातांत ताणें उदक दिवं ना गी. तुवें खावंक दिलें, हरी एक सम्मान दिवन तांकां पोसना गी. हजार लोक आज तुका तो पोशिना गी, उंड्या मासलेन तुका तो पिवंक वाडले. दिलें गी. येसुमिया आमच्या आमी खंय आसा? धन्या. जेजू तापया, आमच्या कुटुंबांत तापया, आमच्या घराब्यांत तापया. असाध्य म्हूण चिंतले जायते प्रॉब्लेम ते जिवितान आसा. आज तो जेजू हे सगळे पयस करतलो. आशीर्वाद ते जिवितान वळोन येतले. आशीर्वाद कुटुंबांत देवून येतले. बेसांव देवून येतले. कुटुंबांत जेजू कापय वरात म्हण ये त्या जेजू कापय कुटुंबांत आयच्या दिसा. मगाळा बाप्पा जेजूच्या नांवान आज मागता बाप्पा आमचे कुटुंब आशीर्वादीत जाल्ले जावं दे. बेसांवांनी भरले जावं दे. आमच्या उण्यापण असतात ते पयस कुटुंब जावं दे. सोम्या आज कुटुंबांत तुका पळोवंक जाय. हांवें तुज्या बायलेन तुज्या गांवांत तुज्या भुरग्यांक तुज्या कुटुंबांतल्या सहसनांनी आमच्या कुटुंबांत आमी तुका पळोवंक जाय. प्रायज द लॉर्ड. तुज्या मोगाचें न्हू चड आनी चड कुटुंबांत आमी पयलो जागो जेजूक दिवया. आमचें कुटुंब आशीर्वादीत आनी फळादीक जातलें. कोणाकय टेस्टिमनी दिवंक आसा ल्हानसो व्हिडिओ एक 1.5 मिनटाचो 2 मिनटाच्या भितर करून आमकां तुमी धाडा. इवन तुमकां फेस दाखोवंक नाका, वायज बरो एक तुमी घाल्ले वय जाल्यार तो आमी व्हिडिओ घालतले. हांव सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं.